आणि हो जो कॉम्पिटिशन जसे आमचे मित्र प्रदीपान सांगला की एक धाकटुलो जातालो, आयज तो वर्ल्ड बिगस्ट कॉम्पिटिशन जाल्लो आसा. हेचे कारण जेन्ना आमच्या आमदारान हो पळयलो कॉम्पिटिशन तेन्ना त्यांच्या मार्गदर्शनान, त्यांच्या विजनान आणि त्यांच्या हेल्पान आयज हो येदो व्हडलो इव्हेंट जाल्लो आसा. हांव मागता सबंद गोंयकारांकडेन तेंच्यांनी ह्या इव्हेंटाक 1 तारखेर येवचो आणि सगळ्यांनी सहभाग घेवचो आणि जे आमचे कल्चरल इव्हेंट जातात ह्या वर्साच्या वर्सा आमी जो इव्हेंट होस्ट करतात तो आमी बऱ्यांतल्या बरो करून ट्राय करतात. ह्याय वर्सा आमी जे कल्चरल प्रोग्राम आसा ते आमी खंयसून तरी गोंया भायले बरे आर्टिस्ट हाडपाचे चिंतलेले आसा. तशेंच जेन्ना आमकां कळ्ळें की इतले पार्टिसिपेशन जाता आणि जे लेवल आसा कॉम्पिटिशनाचे ते जज करपाक इतले डिफिकल्ट जाता, त्या खातीर आमी ह्या वर्सा प्रायजीस पासून वाडयल्ले आसा. खंय तरी येदे व्हडले आकाश कंदील गोंयभरचे लोक येतात आणि तांकां खंय निराशा ना जावची म्हणून आमी ते आयज प्रायज पासून वाडयल्ले आहा. आणि सगळे जे पार्टिसिपेट जाता तांकां सगळ्यांक पार्टिसिपेशन हे प्रायज आसता. तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता 1 तारखेर सगळ्यांनी सहभागी जावचे. तशेंच सगळ्या लोकांकडे मागता की गोंयच्या लोकांकडे तेंच्यांनी पर्रा गांवांत येवचे, हे कॉम्पिटिशनाचो आस्वाद घेवचो. तशेंच आमचे जे कल्चरल प्रोग्राम जातात तांकांय सामील जावचे. हांव आशा करता की सगळे लोक येवन वर्साच्या प्रमाणे ह्या वर्सा आमचो प्रोग्राम सक्सेसफुल करतले. वर्सा आमच्या बरोबर आसा JCI पर्रा. ह्या वर्सा 11वी आकाश कंदील स्पर्धा आयोजित करता नोव्हेंबराचे 1 तारखेर 2025. खरें म्हटल्यार दर वर्सा ही स्पर्धा आयोजित करता आमी आणि ही दिवाळीच्या पयली आसताली. पण वेधशाळेन आमकां सांगला की ह्या वर्सा ते पावस आसा म्हणून तेका लागून ही स्पर्धा आमी 1 तारखेर नोव्हेंबराची आयोजित केल्या. दर वर्सा प्रमाणे ही स्पर्धा 2 गटांत जाता. पयलो गट आसा अखिल गोवा आणि दुसरो गट आसा कळंगूट मतदारसंघ आणि शिवोले मतदारसंघ. ह्या वर्साचे अनेक आकर्षण म्हटल्यार दर वर्साचे आमचे प्रायज आसताले आणि जो आमकां प्रतिसाद मेळटा तो पळोवन आमी ह्या वर्सा आमची प्रायजाय वाडयल्या. ऑल गोवा जी कॅटेगरी आसा तेतून पयली 10 प्रायजां आसा आणि तशीच कॉन्सोलेशन 25 केल्या. पयली 10 प्रायजां आणि मागीर 25 एडिशनल कॉन्सोलेशन केला. आणि दुसरो गट जो आसा कळंगूट मतदारसंघ आणि शिवोले मतदारसंघ थंयसर पयली 10 प्रायजां आसा आणि 15 प्रायजां कॉन्सोलेशन आसा. आणि त्या शिवाय तुमकां खबर आसतली की ही स्पर्धा आमी यशस्वीपणान फाटल्या 10 वर्सां आयोजित करता. फेस्टिवल ऑफ लायट्स म्हणटा आमी त्या नांवान. आणि दुसरी स्पर्धा आमची मागीर जाता फेस्टिवल ऑफ स्टार्स. आणि दर वर्सा फाटल्या 10 वर्सां आमी पळयल्या हांगासर जे स्पर्धक आसा, पार्टिसिपंट आसा, आपली कला सादर करतना आमकां इतलो प्रतिसाद मेळटा की आमकां एक उत्तेजना येता की ही स्पर्धा आमी बऱ्या आनी व्हडल्या दबाज्यान सादर करची. आमचो तो प्रयत्न आसता. सो ह्या वर्साय व्हडल्या दबाज्यान ही स्पर्धा जातली 1 तारखेक. तेन्ना जे आकाश कंदील करपी भुरगे आसा जावं इतर कलाकार आसा तांकां हांगासर कला प्रदर्शीत करप ही तांकां एक आमी संद दिता. आणि दिवाळीचो सण म्हणजे तुमकां खबर आसा दिवाळी म्हणजे दीपवाली, दिव्याचो सण. आणि जो एक उमेद दिता की आमचे जे जीवन आसा ते प्रकाशमय आसचे. एक थोडे डिप्रेशन आसता, कितें वायट आसता, सो ते एक उत्साह आसचो, ते एक जालें मत. आणि दुसरें म्हणजे जर आमी जे आमकां देवान रचल्या आमी आमचे कार्य अशें करूंक जाय की दुसऱ्याच्या जिवनात आमी प्रकाश घालपाक जाय. सो हे उद्देश आसा दिवाळीचो. आणि जेणे करून ही स्पर्धा आमी आयोजित करतना हांगासर पळयता की दर वर्सा सांस्कृतिक आणि मनोरंजनाचो कार्यक्रम करता. जे लोक हांगा हजारांनी हांगा असतात त्या कार्यक्रमाचे ते आस्वाद घेता. आणि दर वर्सा
आमी बरे बरे प्रोग्राम हांगासर ऑर्गनायज करता मनोरंजना खातीर. फाटल्या वर्सा कांय वर्सां आमी मुंबयसून खास कलाकार आमी हाडलेले हे स्पर्धेक. आनी ह्या वर्साय आमी अशेंच आमचो प्रयत्न आसा की तुमचें मनोरंजन पुराय जातलें. आनी स्पर्धा घडोवन हाडटना इतली वर्सां आनी हे 2 इव्हेंट आमकां हांगासर गांवांत आमच्या पर्रा गांवांत एक कार्यक्रम जो जाता जो एक संवसाराक म्हाका दिसता खंयसरूच असो तुमकां पळोवंक मेळचो ना. आनी हेच्या फाटल्यान आमकां आदार आसता आमच्या जे वांगडी आसात तांचो. आमचे पंचायत आसा ग्रामपंचायत पर्रा ते सगळे सरपंच आनी बाकीचे मेंबर. आनी आमकां पयलीं पासून तेंको दिला कित्याक एक सुरवात करतना एक ल्हान प्रमाणांत आमी सुरवात केल्ली. पण आमचे जे आमदार आसा कळंगूट मतदारसंघाचे तेंच्यांनी आमकां फूल सपोर्ट करता हे आयोजन करपाक. आनी तेंच्या सहकार्यान आनी तेंच्या मार्गदर्शनान आमी हो कार्यक्रम जो आसा यशस्वीपणान आमी करीत आयिल्ले आसा. तशेंच आमची जी आमदार आसा शिवोले मतदारसंघ मॅडम डिलायला लोबो तेंचे आमकां मार्गदर्शन आसता. आनी आतां आमचे डायनेमीक सरपंच आसा डेनियल लोबो हे आमच्या बरोबर आमकां मार्गदर्शन करता. तेन्ना गोंयचे लोक आनी गोंय भायले हे थोडे एंट्री आमकां लास्ट दोड्या मार्गाच्यो येयल्ल्यो आमी ते ओपन आसा. आमी जरी ऑल गोवा म्हटले पूण बॉर्डरीक लागीं आसले ते सायडीन नासले. जेन्ना ऑल गोवा आसता ती ऑल गोवा स्पर्धा जाता. पण आख्या गोंयच्या वाठारांसून आमकां एंट्री येता. काणकोण म्हणू नाका, पेडणे म्हणू नाका, बिचोले, सांखळे, पर्ये म्हणू नाका. सगळ्या लोकांक एक विनंती आसा तुमी दर वर्सा हांगासर स्पर्धेन येवन आमकां यशस्वीपणान आमकां तुमी सहकार्य करता. तशेंच ह्या वर्साय 1 नोव्हेंबर याद दवरा 1 नोव्हेंबर 2025 पर्रा सिटीजन फोरम आनी तेच्याच बरोबर JCI पर्रा आयोजीत आमी आकाश कंदील स्पर्धा घडोवन हाडटा. तेन्ना तुमी सगळ्यांनी हे आकाश कंदील स्पर्धेन हांगासर येवन भाग घेवचे आनी कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवचो. देव बरें करूं. जे पर्रीकार तशेंच आमचे गोंयचे भाव आनी भयण म्हाका दिसता हो कॉम्पिटिशन आमी जेन्ना सुरवात हाजो केल्लो एक ल्हान प्रमाणान फेस्टिवल ऑफ लायट्स पार्रा सिटीजन्स फोरम एसोसिएशन आमची एक ल्हानशी टीम 11 वर्सां फाटीं आमकां हाजो स्केल आनी हाजो इम्पॅक्ट त्या वेळार खबर नाशिल्लो. मात आयज दर एका मतदारसंघान दर एका गांवांत म्हाका दिश्टी पडटा आकाश कंदील स्पर्धा तशेंच सांस्कृतीक इव्हेंट्स आनी हो ट्रेंड जो जावन आसा आमकां खुशालकाय भोगता की एक बरो मेसेज आमच्या नेक्स्ट जनरेशनाक पावता थ्रू फेस्टिवल्स, थ्रू ट्रेडिशन्स, थ्रू कल्चर. आनी एवरी इयर आमचो प्रयत्न आसता की जाता तितल्या लोकांक आमच्या गोंयकारांक खास करून आमच्या युवकांक ह्या स्पर्धेक हो आमचो जो आकाश कंदील मेकिंग कॉम्पिटिशन जावन आसा तशेंच कल्चरल प्रोग्राम जे जावन आसा हातूंत तांच्यांनी भाग घेवचे आनी एक भागीदार ते जावचे म्हणून हे फावटी एक खासियत हांव म्हणूंक शकता विथ रिगार्ड्स टू आकाश कंदील कॉम्पिटिशन आमी इनवायट केल्ले आसा रेकॉर्ड ब्रेकिंग एजन्सीज जे आमचे गिनस बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड्स तशेंच लिम्का बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड्स तांकां इनवायट केल्ले आसा. तेंच्यांनी आजुनूय आमकां एक कन्फर्मेशन दिवंक ना मात आमचें उलोवप चालू आसा. अवश्य हुंचो एक येतलो आनी हातूंत सगळे गोंयचे भुरगे गोंयचे लोक पेडण्या ते काणकोण दर एक गांव तुमी भायर सरचे
आनी सस्टेनेबल आकाश कंदील घरा कडेन फॅमिली वांगडा करचे म्हणून हांव मागता. कारण जेन्ना आमी ट्रेडिशन कल्चर आमचे गांवपण आनी गोंयकारपण म्हणटा जे घरा कडसून चालू जाता, आमच्या गांवा कडसून चालू जाता. आनी एक क्लेनलीनसाचो जो विशय आमी पार्रा पंचायतीन घेतलेलो आसा, क्लीन अँड ग्रीन विलेज, तशेंच आमी क्लीन अँड ग्रीन गोवा पळोवंक सोदता. आनी हे तेन्नाच जातले जेन्ना आमचे गांवचे भुरगे, चेडे तशीच चेडवां घरा कडसून हो मिशन चालू करतले. रिसायकलिंग घरा कडसून चालू जावपाक जाय. घराचे जे आंगण जावन आसा, घरा फुडलो जो रस्तो जावन आसा, हे साफ सफाई करपाचें काम आमचेर घेवया, पंचायतीचेर सोडया नाका. आनी क्लीन गोवा जरी तर आमकां हे पळोवपाक जाय जाल्यार एकामेकाक करेक्ट करपाचें काम आनी एकामेकाक एड्युकेट करपाचें काम हे स्वता म्हाका दिसता दर एका गोंयकारान घेवन हो व्हेरी इम्पॉर्टंट इनिशिएटीव आमच्या गांवा खातीर, आमच्या गोंया खातीर, फॉर अ क्लीन, ग्रीन अँड सस्टेनेबल गोवा. तर हे सगळे एलिमेंट आमी वांगडा जेन्ना हाडटा, क्लेनलीनस, कल्चरल आयडेंटिटी, कल्चरल हेरिटेज, आमची संस्कृती, आमचे गोंयचे दायज, तेन्नाच खंय तरी हे इव्हेंट जे आमी करतात, आकाश कंदील स्पर्धा, फेस्टिवल ऑफ लायट्स, फेस्टिवल ऑफ स्टार्स, हाजो उजवाड दर एका व्यक्तीचेर, दर एका गोंयकाराचेर आनी दर एका भुरग्याचेर पडटलो अशें म्हाका दिसता. आनी एकदां आमचे सगळे प्रेस मिडिया भाव, तुमी सदांच आमचे जितले इव्हेंट कवर करता म्हणून तुमकां हांव काळजांतसून देव बरें करूंक सोदता. आनी हो मेसेज आय बिलीव दीस इयर वी नीड टू हॅव मॅक्सिमम पार्टिसिपेशन फ्रॉम द यूथ ऑफ गोवा, फ्रॉम एवरी विलेज. आनी हो मेसेज तांचे कडेन पावोवपा खातीर तुमचो आदार लागतलो आनी तुमी अवश्य आमचो आदार करतले म्हणून हांव आस्पाक दिता. How many wants to come? We are making provision of 3,800 this year bulbs. आमचे सगळे बल्ब जे आसतले 3,800 बल्ब आमी लायता. So we want 3,800 families to come. Even if somebody is coming with 2 Akash Kandils, we don't say no, because sometimes a boy and a girl, they say, okay, we want to make separate, so they can come. So every Akash Kandil who will be bringing, तेंका आमी token of love and appreciation तेणी करून हाडला म्हणून आमी तेंका एनवलपान दिता. ते आमी वार्षिक दिता, गेल्या वर्सासून वाडयला आमी ते. सो ते चालू आसतले. आनी ही स्पर्धा, हे प्रेझेंटेशन आनी कॉम्पिटिशन हे आनीक वाडचे आनी हो ट्रेडिशन आनी कल्चर आकाश कंदील घरान करचो म्हणून लोकांचो हे आमी फुडें व्हरोंक सोदता. Of November, we are going to have our 11th edition of All Goa Akash Kandil competition. आणि हांव सगळ्या गोंयकारांक, स्पेशली माझ्या शिवोलकारांक अपील करता, रिक्वेस्ट करता की हँडमेड इको फ्रेंडली आकाश कंदील आपल्या घरान करचो आणि या आमच्या ऑल गोवा आकाश कंदील कॉम्पिटिशनाक 1st of November at 9 o'clock, 10 o'clock in the morning we will start. You have to get your Akash Kandil and Aadhaar card copy. So God bless. हांव आयज JCI च्या तर्फे आमचे ऑनरेबल MLA सराक खूब थँक्यू म्हणूंक सोदता, कित्याक आमी फर्स्ट टायम ह्या प्रोग्रामान पार्टिसिपेट करतले आनी आमकां खबर आसा सर आसतले, आमचो पर्रा सिटीजन फोरम असोसिएशनूय आसतलो आमच्या बरोबर आनी सगळेच आमकां सपोर्ट करतले. आमचो फर्स्ट टायम बऱ्यान बरो घडोवन हाडटले. आमी सुद्दां खूब प्रयत्न करतले आमच्या तर्फे आनी हो जो इव्हेंटा खातीर आमी जो मॅक्सिमम पार्टिसिपेशन करपाक सोदता.
तातूंत आयिल्ल्या प्रत्येक लोकांक आमी बऱ्या भशेन ट्रिटमेंट करून तांचो आकाश दिवो घेवन तांकां रिफ्रेशमेंट्स वा कितें आनी कितें प्रोवायड करपाक जाय आनी रात्रीच्या प्रोग्रामा पर्यंत आमी सदांच तांच्या बरोबर आसतले आनी बाकीच्या मेंबर्सांक हांव थँक्यू म्हणटा आमकां ह्या ऑपॉर्च्युनिटी खातीर आनी आयिल्ली प्रेस मिडिया तुमकांय सगळ्यांक थँक्यू कवर केल्या